सोताच बापा वचूंक येता तुका आत्म्या सोताच बापा वचूंक येता तुका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोवे आसू. तुमची सोवे आसू. प्रितीच्या भावा भयणांनो, सान जुजेवाजाचे पोरबे सोमोयार आयच्या 5व्या नोवेनाचो विशय जावन आसा. सोतान नितीन आनी शांतीन चलतल्यांक बोरवाशाची दिसा फावो जावन बागेवंत जुजेवाज देख दिता. बागयांची शिकोवण दितना जेजून म्हणलें, शांती कोत्ता ती सुबागी. देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. खंयच्याय देसाची बेसाची वो धर्माची आमी जावं, आमी सोगलीं जावन आसाव देवाची रोचना देखून ताची भुरगीं. हें सोत मनान दवरून आमी सोगल्या बरोबर नितीन आनी शांतीन चलची गरज आसा. जेजू बांदूंक आयलो ते देवाचे राज सोत, नीत आनी शांती ह्या तत्वांचेर दवरलेले आसा. सान जुजेवाज लेगून नीत आनी शांती विस्तारूंक वावुरलो. आमच्या संवसारांत नीत आनी शांती जोयतीवंत जावंक आनी गैरसमज काडून उडोवंक बागेवंत जुजेवाजाचे मजतीन ह्या मिसाच्या बलिदानांत बापा लागीं मागुया. आयचो दीस दिओसिसेच्या सामाजीक नीती आनी शांतीच्या कारिज्मातीक नवसोडणेच्या आनी पर्यावरणशास्त्र इकॉलॉजी वावरा खातीर भेटयला. तेन्ना ह्या खात्यांच्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. तशेंच केपें आनी ओल्ड गोवा ह्या वाराड्या पासत आयज मागुया. आयचे मीस भेटयतात आमी बरी भलायकी मागून रॉक इजिदोर गोमिस आच्या इंतेसांक. आमी बोरवाशाचे हातयारां जावंक आयज चो विशय आमकां खरीत उलो करता. तो जायते फावटी आमच्या जिवितांत निराशीपणा उदेशी भावार्थाचें जिवीत आमचें आमी हालयलां. बोगसणे मागुया देवा लागीं. दूख दवरुया सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोडपता आनी तुमकां म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो बोबड अपराध हे पासत बागेवन सदांच सांगपार बरें सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भणेदू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
तुया देवा तुझ्या यादनिकाने आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांजुजेवाजाचे देखीन आनी मुन्यारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजयेच्या शिमा पर्यान पोर जोडला हायलोय. तुज्या चाकरान तुजें दैवीक उतर परगोटलें आनी सर्गेच्या संस्कारांनी पसलोले. तुजे पोरजेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ ओदीक आनी ओदीक वाडोय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. बागियोन जुवाचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो कितेंय आमी देवाचे कुशे पोरमोणे ताचे लागीं मागूं तो आमकां आयकता. ताचेर हो आमचो पूर्ण बोरवासो आसा आनी जोर तोर सगळीं आमची मागणी तो आयकता म्हूण आमी जाणो. जें आमी ताचे लागीं मागलां तें आमकां मेळ्ळें म्हूण हाची आमकां खात्री आसा. कोण एकलो आपलो भाव मरोन हाडिना तसले पातो करता म्हूण पळयत जाल्यार ताचे खातीर ताणें प्रार्थना करचें आनी देव तसल्या पातक्यांक जिवीत दितलो. मरोन हाडटा तसले पातोक आसा. असले पातोक करतल्या खातीर तुमी प्रार्थना करचें म्हूण हांव सांगिना. कशे भाशेन वायट करप म्हणल्यार पातोक पूण मरण हाडिना तसले पातोक आसा. जी कोण देवाची भुरगीं ती पातोक करिनात पूण देवाचो पूत तांकां बाळगिता आनी नोस्त्यांक ताचेर कसलीच पदवी ना हें आमी जाणो. आमी देवाची आनी आख्खो संवसार नोस्त्याच्या ताब्यांत आसा हें आमी जाणो. आनिकूय आमी जाणा देवाचो पूत आयलो आनी खऱ्या देवाक ओळखूंक ताणें आमकां गिन्यान दिलें. ह्या देवा सोवे आमी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता सोवे आमी आसा. होच तो खरो देव आनी सासनीक जिवीत. प्रितीच्या भुरग्यांनो कुड्ड्या देवाक पयस करात. देवाचें उतरें. देवाचे गोड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्पोर आपले पोरजेचो मोग करता सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पोर आपले पोरजेचो मोग करता. सर्वेस्पोराक नवें गीत रचून गायात. भक्ताचे सोबेन कोणगोणान ताचें किर्तन करात. तो आपलो रचणार म्हूण इस्रायलाक संतोश भोगूं दी. तो आपलो राजा म्हूण सियोनाचो पूत धुवो आनंदान उल्हासूं म्हणुया. सर्वेस्पर आपले पोरजेचो मोग करता. नाच खेल करून ताच्या नांवाची स्तुती करून घुमटां आनी सितारा ताच्या मुखार वाजोवं. कित्याक सर्वेस्परान आपले पोरजेचो मोग केलो. दुबल्या धाकट्यांक ताणें सोडवून जोडून दिली म्हणुया. सर्वेस्पोर आपले पोरजेचो मोग करता. आपणाक मेळ्ळोल्या जैतान भोग संतोश भरीत जावं आनी कुशालकायेचे उल्हास सोडूं. देवा मुखार सरपटून तांची स्तुती करून हातून तांच्या भक्तांक मेळटा सूख आनी वडवीक म्हणुया. सर्वेस्पोर आपले पोरजेचो मोग करता. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. हालेलुया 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 हालेलुया. काळोखान आसलेल्या लोकांन व्हड उजवाड देखलो.
मोन्नाची सावली पडलोल्या गांवांत रावतोल्यांक उजवाड उदेलो. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सो. जेजू आनी ताचे शीस जुदेयांत गेले. थंय तो तांच्या सांगाता रावलो आनी स्नान दितालो. सालिमा लागीं योनांत थंय उदक चड देखून जुआवूय स्नान दितालो आनी लोक थंय वेतालो आनी स्नान घेतालो. जुआवांक आजून बणकणीन घालूंक नासलो. एकदां जुआवांचे कांय शिसांनी एका जुदेवा लागीं शुद्धी विशीं विवाद सुरू केलो आनी ते जुआवांशी आयले आनी म्हणूंक लागले, गुरुजी, जॉर्दाना पोलतोडी जो तुज्या सांगाता आसलो आनी जाचे विशीं तुवें गोवाय दिली तो पळय हांगा आपुणूय स्नान दिता आनी सगळो लोक ताचेशी वेता. जुआवान जाप दिवन म्हणलें, देवान दिल्या शिवाय कोणाक कांयच मेळना. हांव क्रिस्त न्हय पूण ताचे फुडें म्हाका धाडला अशें हांवें म्हणलां म्हूण तुमीच म्हजे विशीं गोवाय दितात. व्हंकल म्हणल्यार न्हवऱ्याचीच. ताका लागीं आसलेलो न्हवऱ्याचो इश्ट न्हवऱ्याच्या ताळो आयकून व्हडी खुशालकायेन मुरगोडटा. हीच म्हजी खुशालकाय. ती आतां भरोन आयल्या. तो वाडत वाडत वचूंक जाय पूण हांव जाल्यार ओदीक ओदीक ल्हान जावंक जाय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. आकारी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, भागिवंत ऑस्कर रोमेरो हो एल साल्वादोर ह्या धर्म प्रांताचो एक आर्चबिस्प कसो वावुरतालो. ताचो जल्म एका गरीब कोश्टी घराब्यांत जाली. तो 12 वर्सांचो आसतना ताका इस्कॉलाक फुडें धाडूंक, ताचें शिकप ताणें फुडें करूंक ताचे आवय बापाय लागीं पयशे पासून नासले. 14 वर्सांचे पिरायेर तो सेमिनारीन भितर सरून पाद्री जालो तेन्ना तांच्या धर्म प्रांताच्या एका रेडिओ स्टेशनाचेर दर आयताराचो सेरमांव घालून ताच्या धर्म प्रांताच्या गरीब भाव भयणांक, कोश्टी भाव भयणांक, शेतकामत्यांक तांकां बोरवासाचो संदेश तो फावो करतालो. आनी जेन्ना ताका आर्चबिस्प कसो नेमलो एल साल्वादोराचो तेन्ना त्या देशाचें राजकारणीक परिस्थिती भोव वायट आसली. मिलिटरी सरकार थंय चलतालो. सगळे लोकांचे होक दामोन दवरलेले. लोकां लागीं गरजेच्यो वस्तू नासल्यो. जेवण खाण नासलें, नोकरी नासली. कोणाच्यान आपलो होक आपणाक जाय म्हणोंक जाय नासलें. कोणाच्यान सरकाराचेर निशेध मारूंक जाय नासलें. जे कोण आपलो ताळो उबारताले तांकां आपल्या घराब्यांतले नाच करताले, जिवेशी मारताले. असले परिस्थितींत जेन्ना तो आर्चबिस्प जालो तेन्ना हो आयताराचो प्रोग्राम ताणें आपलो चालू दवरलो. तो एक प्रवादीक ताळो जालो आपले परचे पासत
आनी चलतल्या वायटाचेर निशेट मारूंक. दर सुमाना कितलो लोक नाच जाल्लो आसा आपल्या घरांतलो, दर सुमाना कितलो लोक मरून गेला हाची खबर लोकांक कळयतालो. काळजीदारपणान त्या मिलिटरी सरकाराक सांगतालो तुमी करतात तें सारकें न्हय, हें वायट बंद करात. आनी ह्याच कारणा खातीर एक दीस मीस भेटयता आसतना ताचेर गुडी मारून ताका जिवेशी मारून एक मारतीर आपले परजे पासत देवाच्या वावरा पासत हें भाग ताका फावो जालें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचो विशय आमकां सगळ्यांक एक संदेश दिता की स्वतान नितीन शांतीन जिवंक सोंपें न्हय. आनी खेरीत भाशेन ज्या मनशाच्या जिवितांत ह्या संवसाराची आशा आसा, पदवे जुट्टेची आशा आसा, जो मनीस दुसऱ्या मनशाक मनीसपण लेखिना पूण आपल्यापणान भरलेलो आसा, आपलो जीव सांबाळूंक सोदता, तसल्या मनशांक स्वतान नितीन शांतीन जिवंक भोव अवघड लागता. पूण जो मनीस आपल्या जिवितांत जेजूक जागो दिवन जेजूची तत्वां आपणायता, जेजू पासत आपलो जीव संकटान घालून, जें जेजून म्हणलें तुमी म्हजे शीश जावंक सोदतात जाल्यार तुजो दिसपटो खुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येवचें. राजा पातशाया मुखार तुमकां उबें करतले तेन्ना कितें उलोवंक जाय, कितें सांगूंक जाय, म्हजो पवित्र आत्मो जो तुमचे सोबीं आसा तोच पवित्र आत्मो तुमकां तुमच्या मनांत एक एक उतर म्हजें हाडटलो. आनी ह्या पासत मोगाळ भाव भयणीनो, आयचीं वाचपां दोनूय वाचपां आमकां बरवाशाचीं वाचपां जावन आसात. आयच्या पयल्या वाचपांत आमच्या समाजांत आमच्या संवसारांत मरण हाडटलीं पातकां आसात हाची खबर करता. मरण हाडटलीं बांदावळ आसात हाची खबर करता. आमच्या समाजांत आमी नदर मारीत जाल्यार कितले अनीत आमी पळयता, अनितीची बांदावळ आमी पळयता. दुडू राजकारण चलयता, आशा राजकारण चलयता, मनीसपणाक वालोर ना, मनशाक वालोर ना. असल्या समाजांत आयज आमी जियेता. आनी असल्या समाजांत जियेतना जे कोण आपलो प्रवादीक ताळो उबारूंक सोदता तांकां हें आयचें पयलें वाचप एक बरवासो दिता की जेन्ना देव आमचे सोबीं आसा, जेन्ना जेजू आमचे सोबीं आसा, कोणाच्यान आमकां वायट करूंक जायना हो संदेश, ही बासावणी हो आयचें पयलें वाचप आमकां जण एकल्याक फावो करता. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत वा आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता भाग्यवान जॉन बावतिस्ट जो स्वता पासत एक मारतीर मेलो ओ आपलें रगत वारयलें ताचो मोटो जावन आसलो जेजू वाडत वाडत वचूंक जाय आनी आपूण ल्हान ल्हान जावंक जाय. हो जरी तर आमचो जण एकल्याचो मोटो जालो जाल्यार तातूंतल्यान आमकां घटाय मेवता, धीर मेवता की जेजू पासत जियोप, कश्ट सोसूंक, त्रास सोसूंक तोच जेजू आमकां बळ फावो करतलो म्हण. तर मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी भाग्यवान जुजे वाजाचे परबेक तयार जाता. आपलो मिशनरी काम श्रीलंकेक करता आसतना होलांदेज सरकारान ताचे आड एक फटकिरी आरोप घातलेलो की तो पुर्तुगेजाचो स्पाय म्हूण, तो चोरयेन हांगा पुर्तुगेजाचो मनीस आयिल्लो आसा म्हूण. राजा मुखार ही फटकरी आरोप ताचेर घातली. ह्या कारणाक लागून ताका बणकणीन घातलो. पूण ताणें आपलो बरोमासो सोडूंक ना, ताणें आपलो भावार्थ सोडूंक ना. जेजू आपणाचे सोबीं आसा आनी आपूण करता तो वावर जेजूचो हें ताका बेस बरें खबर आसलें. आनी ह्या पासत तोच जेजू ताका एक संद दिता
जेन्ना जायतीं कितलींशीं वर्सां पावस पडना जावन सगळी जमीन सुकलेली, लोकां लागीं उदक ना, लोकां लागीं जेवण ना. राजा आसा तितलो उपाय घेतल्या उपरांत जेन्ना ताका गमन आयलें, हो एक भाग्यवंत मनीस म्हूण भाग्यवंत जुजे वाजा लागीं मागता, तुजे देवा लागीं माग आमकां पावस धाडूंक. आनी जुजे वाजान देवा लागीं मागून तांकां पावस फावो केलो तेन्ना ताका गमन आयलें, हो एक पुर्तुगेजाचो स्पाय न्ही, पूण हो एक भाग्यवंत मनीस. आनी ताका सगळी परवानगी दिली आपल्या राजवडकेंत जेजूची खबर करूंक. तर मोगाळ बाबडीनो, जेन्ना स्वतान नितीन आनी शांतीन आमी जियोंक सोदता जाल्यार पयलो बरवासो येता जितले जेजूक आमी लागीं आसा, जितल्या जेजूक आमच्या जिवितांत आमी पयलो जागो दिता, जितले आमी जेजूची खुशी सोदता तातूंतल्यान पयलो बरवासो आमकां फावो जाता. ह्या मिसाचे भेटेन तोच जेजू आमच्या काळजांत येतलो. ताचें आसणें, जिवें आसणें आमच्या जिवितांत आनी ताचें जिवें उतर जें आमी दर दिसा वाचून नियाळून जियोंक गरज आसा, तातूंतल्यान स्वतांत नितीन आनी शांतीन जियोंक आमकां बरवासो फावो जावंक ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. उबी रावया. आमचे ओत्रेक, आमचे आवडे, आमची मागणी ह्या वेळार आमी बापाक उक्ते करुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पोरचे मोदें तोंटे उपरासतात तेन्ना तांकां समजून घेवंक नितीन आनी शांतीन तांचे थंय वागूंक बोरवांशाचो रस्तो तांकां दाखोवंक देवाची जानवाय तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, दर एका देशाच्या नागरिकान आनी भोव करून जेजूच्या पाटलावदारांनी देवाच्या निसर्गाची काळजी घेवंक आपल्या हातांत आसलोले उपाय घेवंक जबाबदारेन सृश्टीचो सांबाळ करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. आयज आमी केरीत भाशेन मागता दियोसिजेच्या समाजीक निती आनी शांतीच्या, कॅरिझमॅटीक नवसरणेच्या आनी पर्यावरण शास्त्र इकॉलॉजी वावरा खातीर. ह्या वावराक लागू जातल्या केंद्रांनी वावुरतल्यांचेर आनी तांच्या वावराचेर सुबाम आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. आयच्या दिसा केपें आनी ओल्ड गोवा ह्या वाराड्यांतल्या यादनीक, तोशी, मोटवाशी आनी फिरगोजकार भावा भयणां बरोबर आपली रोमार घेवन ह्या नोवेनांत भाग घेतात. तांचेर सगल्यांचेर आनी ह्या वाराड्याच्या वावराचेर बापाचो सुपाम आशिर्वाद पडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. प्रितीवन बापा, आमी दोयेन तुज्या मुखार आयल्यांत आमची मागणी घेवन. तो आमचो बापूय कसो आमकां बरो वळखताय, आमकां कितें गरजेचें, फायद्याचें. आमी जें कितें मागलां तें तुज्या खुशे प्रमाणे जावन दी. आनी ह्याच देण्यांक आमी आशेन रावता. क्रिस्ता आमच्या समी वरवीं. आमेन. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया. बाबा भयणीक बापाक भेटू. Kuru me naga
माझ्या भावा बहिणीनो मोच्यानी तुमचे बलिदान सोरपोदवेदार देवाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नात्या पवित्रतेच्या सर्वेस्पर मानून घेव. भोव मोगाळ बापा, सांत जोसेफाच्या आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्कार्याच्या मानाक तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर कोणवालायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितोळ काळजांनी देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या समी वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत आयलो बाळटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळयान सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या समी वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जोसेफास ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावण जिवीत आमकां धीर दिता. ताचें शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोत. आपलेच कुशेन कौस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासणी कोरोराचें एरोगोत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco kut porgotuja. Gesù melo, Gesù żywot cala, Gesù nowia etolo. Bapa, Jezuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेबोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा, सिम्याव आमच्या आदारी बिस्पाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंखवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागीवोन जुसे, बागीवोन दोरुंदुता, बागीवोन जुजेबाज, बागीवोन फ्रांसीस शावेर आनी सर्फ काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tiace su vorfin, tiace su sangata, tiace su tai. Povitrat mia čajik ponan, sor podvedar bapa, sor vondonani vojbov tuka, sasna ča sasna. Jesu namka magne kurung shikoila, tacha sutrani bapa kulo kurun, sukli eka talyan borobor munaya, आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र सांग, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. तुजो दिसपतो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताणेर पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तो तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ई देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा दी. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. कातोलीक धर्मान बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्याव घेवंक फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शिवूंक फुडें सरतना गीत गावया मोच्या जेवणाक यात.
प्रार्थुया. Sorginच्या बापा, सांज तुझे वाजाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुझें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडो. नवें बोड आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भाव भयणीचे सोडवणेचो हुस्को शुभ वर्तमान परगोटूंक धिरान आनी आमी फुडें वचोशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया. ही खेरीत संदी घेवन आमी दिनवासता आमच्या पाद्री बाबांक फादर मॅवरिक फेर्नांडीस आनी फादर सावियो फेर्नांडीस खेरीत भाशेन वावर करतात. कावन्सील फॉर सोशल जस्टीस अँड पीस CSJP आमी म्हणटा शॉर्ट फॉर्म. म्हणटकूच तांकां खास करून ताणें आयले देखून आनी मिसाची भेट आनी प्रवचन आमकां केल्ले खातीर तुमच्या नांवान आमी तांकां दिनवासता. आमच्यो कांय खेरीत कळोवण्यो. आमची मिसा नोवेनाच्या दिसांनी येपरी सकाळीं 6, 7:30, 9:15 रोमारीचे मीस कोंकणी भाशेंतल्यान जे ह्या मिसा उपरांत जातले. सांजे मिसा 4 वाजता हे रोमारीचे मीस त्या उपरांत 6 वाजता इंग्लीश भाशेन. फाल्यां आयतार आनी थोडोसो बदल आमी केल्लो आसा मिसाचे भेटेच्या वेळाक. पयलें मीस 5 वाजता, दुसरें 6:15, मागीर 7:30. त्या उपरांत आमकां 11 वाजता तामीळ भाशेन मीस आसतली. दनपारच्या 2:15 वाजता हिंदी भाशेन. आयतारा दिसा फाल्यां 9:15च्या मिसार आमी खेरीत जाणट्यां पासत पिडेवंतां पासत आमी मागता. म्हणटकूच तांकां आमी मिसांत तेल आमी लायतले पिडेस्तांचें. आनी मीस सोंपल्या उपरांत जंय आमचें कॅन्टीन आहा थंयसर आमकां पेज आमी दितले. उगडास करून भाग्योन जोसेफाच्या साद्या चालत्या जिविताचो. दोपाजीक परबेचें मीस 16 तारखेर मिसा येपरी 5, 6, 7:15, 8:30. दोपाजीक खेरीत मीस 10 वाजता. हे मीस आमचे आर्स बीस आनी आमचे आदारी बीस भेटयतले. त्या उपरांत भाग्योन जोसेफाच्या ओरातोरीच्या कुडान थंयसर मीस जातले दनपारच्या 12 वाजता. आनी सांजे हांगासर मीस 4 वाजता आनी 5:30 इंग्लीश भाशेन. खेरीत कळोवण्यो ह्या जाग्या विशीं कुमसार करूंक पाद्री आसात. हांगासर साक्रिस्तीक तेकोनूच आसा त्या पेंडोलान. ताचे फाटल्यान आनी एक पेंडोल आहा थंयसर आमकां मिसां दिवंक उपकार मागणी विनंती बरोवंक देणगी म्हळ्यार डोनेशन दिवंक आमच्यो माद्री भयणी स्टॉलान आमकां आदार करतात. आमच्या स्टॉलान खेरीत भाग्योन जोसेफाचो कॅलेंडर वर्सावळीचो आमी विक्रेक आसा. तेच भाशेन मागण्याचो जेलो आनी हेर धर्मीक वस्तू आमकां मेवतात. आमकां फर्स्ट एड सेल, पिवपाक उदक, टॉयलेट्स, फेरी हे सगळे आमचे सेवेक आसा. तेच भाशेन सेंट जोसेफाज कॅन्टीन. नोवेनाच्या दिसांनी ते पोरबे मेरेन भाग्योन जोसेफाची सांतवार आमकां सोमेस्तांक उक्ती आसतली. थंयसर उमो घेवपाक रेलिकेचो 7:30 ती 1 वाजो पर्यंत सकाळीं आनी सांजे 3 ती 7 वाजो पर्यंत. कोणूय वाचपाक करूंक सोदता जाल्यार सिस्टरींक तुमी साक्रिस्तीन वचून मेळचें. तुमच्या वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो आनी कोणाकूय सांडलेली वस्त मेळ्ळ्या जाल्यार आमकां गमोवचें. 2 भांगाराच्यो वस्तू सांडलेल्यो त्यो मेळ्ळ्यो. एक कोणेन व्हेल्या, एक अजून उरल्या. आनी कोणाच्यो चावयो एक सांडलेल्यो त्यो व्हेल्यात आनी आनीक दुसऱ्यो सांडल्यात. म्हणटकूच त्यो कोणाच्यो तो तपासून तुमी व्हरचें. ही सगळीं मिसां यूट्यूबाचेर आमकां पळोवंक मेवतात. आमचे वॉलंटियर्स आमकां आदार करतात पार्किंग करपाक मोटरसायकल, मोटरां. आनी तेच भाशेन हांगासर आमकां बसका घेवंक फुडें बरें दिसता पळोवन तुमकां लागीं बसतात तीं. आमकां आतां परतून संवय जाल्या लागीं बसपाची. मातशें पयस बसपाक लागलेलीं बरें दिसता. म्हणटकूच तुमकां दिनवासता तुमी आयकतात देखून. आमकां खेरीत खर्च जाता ह्या खेरीत फेस्ता निमतान पेंडोलाचो आनी फुलांचो. आनी तुमी जायतो आदार आमकां दितात. तातूंत दुबावूच ना. तुमच्या आदाराचेर आमी फाटीं येता. खेरीत आमी आदार मागता तुमचो. भाग्योन जोसेफाचें घर म्हटल्यार ताच्या बापायचें घर ओराटोरी आमी म्हणटा. हांगासर जंय आमी मीस तोल्ल्या उपरांत आमी भेट करूंक वयता
तो आतां वेळ पावला दुरुस्ती करपाचो ताका जायतें काम आसा म्हणटकूच ताका दुडवांची गरज आसा आनी तुमी जाणा तुमी आमकां आपलो आदार दितलींच म्हणून तुमच्या आदाराचेरूच पातयेवन हो वावर आमी फुडें वतले म्हणटकूच आनी एक फावट तुमकां सगल्यांक समेस्तांक आनी आमच्या याज्ञीक बाबांक हे मिसाचे भेटेन आमी सगळीं बरे भाशेन वांटो घेतल्या पासत तुमकां आमी देवाचो आशिर्वाद घेवंक सगळीं उबी रावया. Sorvispo तुमचे सवे आसूं. तुमचे Sor podvědar Dev, Bab ani Put, ani povitratmo तुमचे आशीर्वाद घालूं. आमेन. Wocuniat Kristaचे शांतीन मोगान जेवंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार भाग्यवान जोसेफाचे नोवेनाचे मागणे सगळीं बरोबर म्हणुया. मोगाळ बापा तुझ्या पुतान आपल्या दोयाळपणाच्या ओजापांनी तुझ्या उदराचे बी मनशाच्या काळजांनी गोंपले. ताच्या पावलार पाव दवरून तुझ्या सेवकाक भाग्यवान जोसेफान पवित्र आत्म्याचे सुरतेन आनी आंखवार मारयेच्या आसऱ्याखाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोरण्यो केल्यो आनी आमी सगळ्यांनी तुझ्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्यवानपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसतांव आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. आमची गरज देवाच्या हातान घालुया. हे मागणी आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेताना गायन करुया. जुजे वाजा आमच्या बाबा.